आम्ही असा जामावले आणि दामबाबाच्या स्थळाक जे उलयतले ते सत्य असतले आणि देवाक भिवून उलयतले हे दामबाबाचे देवस्थान। आता आमी ज्या प्रश्नाचेर उलोवपाक आयल्या ते उलोवचे पयलीं हे थोडे फुटेजी पळया। ज्यो गाडयो रस्त्यांनी वता जी फोणकुलां पडल्या त्या फोणकुलां पासून त्रास कोणाक जाता हे पयलीं पळया। दामबाबाच्या स्थळाक रावन उलोवपाचें कारण इतलेंच, देवाच्या सामकाराक आसलेले रस्ते जेन्ना सेफ ना जाल्यार मुखार आमी उलोवचे ना। कित्याक ह्या देवाक पांय पडूनच थोड्यांनी आपल्या राजकारणाक सुरवात केली, मतां मागपाक सुरवात केली। ज्या देवाच्या सामकाराक रावन मतां मागपाक एक लोकांक सांगलें की आपल्याक निवडून दिया, सेवा आपूण जनतेची करतलो। आयज जेन्ना जनतेचे हे प्रश्न घेवन जेन्ना आमी देवाच्या सामकाराकच रावन दाखयता की हे रस्ते आयज म्हाका दिसता प्रत्येक मनशाचें मरण जाल्लें आसा। पावस पडत आनी तुमी ट्रॅव्हल करीत, खंय रस्ते खंय फोणकुलां खंय रेबो हे कांयच दिश्टी पडना। लोकांक आपलो जीव सांबाळटलो जाल्यार एक तरी गाडी बंद करून काम सोडून घरा कडेन रावपाक जाय पावस पडलो की, किंवा ह्या फोणकुलांतल्या रेब्यांतल्यान उदकांतल्यान येवन एक तरी मरण इंजिरीस हे पत्कारपाक जाय। पूण हे आमी जेन्ना उलोवन दाखयता काम कोणाचें, आयज एक फॅशन जाल्या, जनता उलयता, कॉन्ट्रॅक्टराचेर उलयता किंवा आमी उलयता, बोट दाखयता की ही फोणकुलां खंय तरी लोकांक त्रास करता, कोणी पडटलो मरतलो आनी कोणाक तरी आपल्या फॅमिलींतलो मनीस ना जातलो अशें समज उलोवन न्यूज करीत किंवा जनतेन हे प्रश्न मांडत जाल्यार एक फॅशन जाल्या। कॉन्ट्रॅक्टर वचून पोलीस स्टेशनांनी कागाळ दिता। ही फोणकुलांचे बद्दल उलयता तेन्ना त्या रिपोर्टरान त्या मनशांनी पयशे मागल्या आनी थंय आमचे पोलीस डिपार्टमेंटाचेर दबाव आसा, रोखड्योच इन्व्हेस्टिगेशन करना आसतना FIR जाता। ही सांग्यावयली सद्याची परिस्थिती आसा। आयज आमी देवाच्या सामकाराक इतल्याच खातीर आयल्या की जे आमीच उलयतलो ते आयज देवाक खंय तरी म्हाका दिसता उचल्या पावण्यार दवरून उलयतलो, देवाक भिवून उलयतलो आनी सत्य उलयतलो। आनी ह्या खातीर आमी सुरवात केल्ली आसा की जामावलेच्या ह्या रस्त्याची स्थिती दाखोवन फोणकुलां तुमकां आमी दाखयल्यात आमच्या व्हिडिओंतल्यान। आयज आमी कोणाक ब्लेम करप, कोणाक ब्लेम करप, पंचाक, सरपंचाक काय आमदाराक? ही चेन आसा। जेन्ना डेव्हलपमेंटाचे बद्दल आमी उलयता, सुरवात जी आसा, खंयची सुरवात करतना रस्ते किंवा खंयच्या जाग्यांनी कामा खातीर चिखल जाता, धुल्ल जाता, पूण हे करता आसतना आमी टायम जो फ्रेम आसा ते खंय तरी जाणून घेवपाक जाय। जेन्ना मे म्हयन्याक प्री मॉन्सून 15 तारखेच्यान सुरवात जावपाक सगळ्याक खबर आसा की पावस येतलो, त्या 15 तारखेर तुमी हे रस्ते फोडटा। रस्ते फोडले नंतर मरम्मत करपा खातीर जेन्ना असो हेवी पावसाक सुरवात जाता तुमी म्हणटा की पावस बेगीन आयलो। ना, पावस आपल्या टायमार आसा। आनी ह्या खातीर प्री मॉन्सूना नंतर जेन्ना मॉन्सून सुरवात जाता त्या टायमार आमकां रस्त्याच्या सायडीच्यान आसलेली गटारां निवळ करपाक जाय। पूण आयज जेन्ना ह्या जामावलेच्यान तुमी कोळमा वचत जाल्यार प्रत्येक जाग्यार जेन्ना उदक रस्त्या वयल्यान गटारांक वचपाक जाय जाल्यार रस्त्याच्या सायडीच्यान माती काडून रस्तो सायडीच्यान उबार केला, चिखल केला आनी हे उदक आयज रस्त्यार पावपाक लागला। त्या भायर आसलेली फोणकुलां, कितली फोणकुलां आसा हेजो हिशोब ना। पूण आयज जेन्ना आमी ह्या बाबतीक उलयता जाल्यार कोणाक तरी दुखता। तो म्हणटलो की जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना अशे रस्ते फोडपाक पडटा, लोकांक त्रास सहन करपाक पडटा। हा, लोकांक त्रास सहन करपाक पडटा, पूण केन्ना? मे म्हयन्याक जेन्ना 15 तारखेर अशी डेव्हलपमेंटाची कामां जेन्ना तुमी करपाक लायता जाल्यार ह्या पावसाच्या दिसांनी हे रस्ते रिपेर जायना, चिखल जो जाता तो सांबाळपाक जायना। ह्या खातीर ब्लेम तरी कोणाक करपाकच पडटलो। आयज सांग्यार खंय उदरगतीची लायन लागल्या, सांग्यार उदरगतीची लायन लागल्या जाल्यार दिसना काय की ही लोकांची सेफ्टी महत्वाची आसा। डेव्हलपमेंट करचे पयलीं लोकांचे जीवन महत्वाचे आसा।
लोक आसतले जाल्यार डेव्हलपमेंटाचो वालोर आसा। जेन्ना अशा रस्त्यांनी आयज जे मरण रस्त्यांनी लोकांचे म्हाका दिसता प्रत्येक मनशाक जाणीव जाता की रस्त्यांनी ट्रॅव्हल केले नंतर हो रस्तो सेफ आसा काय ना, तेन्ना तुमकां कळटलें की डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी लोकांची काळजी करपाक जाय। जे पॉलिटिशियन आसा तेणी चिंतपाक जाय, फक्त नाल्ल फोडले म्हण जायना। एक संवय जाल्ली आसा, नाल्ल फोडले कॉन्ट्रॅक्टराक आमी माथ्यार बसयल्ले आसा। कॉन्ट्रॅक्टराक कोणूच कांयच विचारचो ना आनी कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलो कॉन्ट्रॅक्टर पोलीस स्टेशनांनी कंप्लेनी करता, एफआयआर जाता। आनी ह्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टराक माथ्यार कित्याक बसयल्या? जेन्ना जेन्ना ह्या पॉलिटिशियन अशा ह्या कामाक सुरवात करपाक येता, नाल्ल फोडटा, तेन्ना मलायेची बॉक्सां वाटली वता, तेन्ना ह्यो हलवा मलायो पेडे वाटली नंतर गोड केल्ली वता तोंडां, आनी ह्या बॉक्साक आसा कितें कोणाक खबर। ह्या खातीर लोकांक जे त्रास जाता ते त्रास हे पॉलिटिशियन, हे रिंग मास्टर किंवा जे इर्द गिर्द असलेले बाकीचे इतर अधिकारी लोकांचे बद्दल कांयच उलोवचे ना। कित्याक उलयलो जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराचेर दबाव येतलो। कॉन्ट्रॅक्टराचे दबाव आयले नंतर कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटलो नाल्ल फोडले तेन्ना आपूण दिला मरे तुमकां, मिठाई खावयल्या मरे तुमकां, जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराचेर उलयतलो कोण? सो मागता आमी आयज जामावलेच्यान जेन्ना हो न्यूज मारलेलो आसा, प्रत्येक सांग्यावयले जनता जेन्ना ह्या रस्त्यान ट्रॅव्हलिंग करून वता, तुमी चिंता भावानो की हो रस्तो सेफ आसा काय कितें? कितलीशीं घरां आसा, कितलेशा घरांनी गाडयो आसा, टू व्हिलरी आसा, घराक व्हरपाक मेळटा काय कितें? रेबो जाल्लो आसा, रेबो जाल्लो आसा। आनी रेब्याक जेन्ना आमी म्हणटा की कोणे केला हो रेबो, डेव्हलपमेंटाची ही गत न्ही। डेव्हलपमेंट सगळे बाजू जाणून घेवन करपाक जाय। पावस पडपाची सुरवात जेन्ना खबर आसा की पावस चालू जावपाचो आसा, त्या टायमार हे रस्ते फोडलेले आसा। ह्या 3 म्हयन्याक अशीच परिस्थिती आमकां मुखार जाणीव जातली। याद जातलें तुमकां की जेन्ना प्रसाद गांवकर जेन्ना MLA आशिल्लो तेन्ना सांगे बस स्टँड टू दाण्या रस्तो फोडलो। कितलेशे मनीस भायर सरले आंदोलन करपा खातीर, प्रसाद गांवकाराक बोट दाखोवपा खातीर की प्रसादान रस्ते फोडले आनी लोकांक मरे त्रास करून उडयला, लोकांचे कांयच पडलेले ना। तो तरी रस्तो फक्त 3 किलोमिटराचो आशिल्लो, हो रस्तो सादारण 11-12 किलोमिटर। अशा परिस्थितीक आयज वचपाक पडटा लोकांक। थंयची स्कुलाची भुरगीं आसा, एम्ब्युलन्स आसा, कामाक वचणारे टू व्हिलरान ट्रॅव्हल करणारे लोकय आसा, बसय आसा, आनी अशा परिस्थितीक ह्या बाबतीक एक मनीस सुद्दां उलोवचो ना। कित्याक भंय आसा, भंय रिंग मास्टराचो। आनी ह्या खातीर प्रसाद गांवकाराचेर उलोवपाक सोंपें आशिल्लें, जो लोकांच्या खातीर, डेव्हलपमेंटा खातीर लोकांच्या मदीं रावन प्रश्न जाणून घेतालो। पूण आयज अशी फॅशन जाल्ली आसा, समज हे प्रश्न आमी विचारीत रिंग मास्टराक, डायरेक्ट एफआयआर अमिताचेर 3 जाल्या, 4थी जातली। आमी भिना, कित्याक जेन्ना जेन्ना देव आमचे बरोबर आसा, देव आसा जाल्यार आमी कोणाकच भिवचे ना, सत्य उलोवपाक तरी कदापि भिवचे ना। ह्या खातीर आमी जामावले साकून ही रस्त्याची परिस्थिती तुमचे मुखार हाडल्या की रस्ते पाड जाल्ले आसा, रस्ते पाड जाल्ले आसा, लोकांक त्रास जाता, कोण केन्ना पडटलो मरतलो हेची गॅरंटी ना। ह्या खातीर आमी उलोवपाक जाय आनी हे उलयता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक जबाब विचारपाक जाय की रस्ते फोडल्या ते बाबा पावसाच्या दिसान कित्याक, होच प्रश्न घेवन वी फर्स्ट सांगेम फोरमाचेर आमी हे प्रश्न लोकांचे तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा। इतल्याच खातीर लोकांनी आमकां जाण करून दिली की आमी हे उलोवपाक जाय आनी ह्याच खातीर देवाच्या सामकाराक रावन सुरवात केल्या ही फोंडकुलां दाखोवन। आणि देवाच्या सामकाराक कितलेशे पॉलिटिशियन येता, देवाक आंगवणी करता की निवडून दिया, अशे हे फोंड जेन्ना दाम बाबाच्या समोरूच आसा, कितें उलयतले की सेफ आसा रस्ते? हांगा फोंडा आख्खे काबार मरे, गाडी चलोवपाक मेळना, आतां कदंबा आयले सायडीन गाडी काडपाक मेळना, आमी फोंडार गाडी फोंडा घालपाची, आख्खे हांगच्यान कोळमा किंवा आख्खे अशे सगळे सेम रोड आनी फोंडाऱ्या उदक फूल भरता आनी समजना कोण उडयला। आसा कितें लोकांची चिंतप आसा की बाबा पावस जेन्ना प्री मनसून म्हणटा 5 दिसांक तेकला पावस मनसून चालू जावपाचो आसा आनी ज्या तरेन रस्ते फोडल्या, एक आमकां दिसता की रस्त्याच्या सायडीच्यान गटारां आसता उदक वचपा खातीर, आयज रस्तो फोडलो आनी हायट केल्या उदक सगळे रस्त्यार येता। ह्या बाबतीक तुमी कितें उलयतले? भरपूर त्रास जाता मरे, लोक आनी घरांतल्यान भायर सरनात, गाडी बुडपाक लागले, पडली।
किती करप कोणाक आमी ब्लेम करप? गव्हर्मेंटाक. आणि उठयता लोक आवाज. लोकांक उठोवपा जाय न्ही. आयज आमी पळयला की पंचायती आसा, पंच सरपंच निवडून दिल्ले आसा, हे ओगी कित्याक आसा? कोणाचो भंय आसा अशें दिसता तुमकां? प्रेशर आसा तांचेर. प्रेशर आसा. प्रेशराक रोग आसा. तुम्ही खंय गेल्ली आतां? आमी कोळमा गेल्ली. आसा रस्तो? काय ना. रोड कळना आनी गटर कळना, उदक वयर सरले. इस्कॉल सुरवात जावपाची आसा. पळया कितें तेंगे पळय, अजून पळय काय ना तेंगेले. सो आमी मनशांनी सेफ्टी जी आमी रस्त्यांनी म्हणटा की गाडी एकमेकाक आपटाता. एक्सिडंट जाता न्ही. ओके. एक्सिडंट जाले. कितले लोक मेले. सो हो रस्तो आयज जिवाचो थ्रेट जाल्लो आसा. हय. पयलीं एक टायमा खरो बरो आशिल्लो, प्रोजेक्ट जालो पाड जालें सगळें. ओके. सो थँक्यू. देव बरें करूं. आसा रे रस्ते सारखे? सालवार मरे हा राती कितें जालें? सालवार म्हणटा आय थिंक पायपलायनी कडेन हा. कोणा पडलो वयर सरलो गाडी अशी आनी मुखार येयलो गाडी काबार. त्या हॉलतार उदक पडत. दाम बाबाचे सामकार आमी आसा, खरी उलोवपाक जाय. आसा रस्तो सारको मुखार? काय ना. जीव जो आसा मनशाचो, आमी म्हणटा की घरांतल्यान भायर सरले नंतर सेफली घर पावपाक जाय. ह्या रस्त्यांनी दिसता की मनीस पावतलो म्हण घरा. कळ्ळें का? हय. भायर बरो आज ह्या रस्त्यान जर गेलो परत घर येत म्हणून ते गॅरंटी ना. गॅरंटी ना. टू व्हिलरांक कितलो त्रास जाता चलयता तेन्ना. आयज पावस ना, हे जे फोंड आमी पळयला उदक भरले, अननोन मनीस येत जाल्यार कितें परिस्थिती जातली? परिस्थिती आनी कितें हे कित्याक कितें करता आतां रस्तो फोडटा आनी वता. फ्री हँड दिल्ले आसा तांकां. तांकां ते हें काम करपा म्हणून खबर ना. हा. बेगीन करपा जाय न्हू तें काम, फाटोफाट काम करपा जाय. सो बरें. सो देव बरें करूं. लोकांचे प्रश्न जाणून घेतना लोकां कडल्यानच आमी उलोवणें घेतलें की तुमी ह्या रस्त्याचे बद्दल कितें उलोवपाक सोदता. प्रश्न फक्त आमी घातलो, लोकांच्या तोंडांतल्यान आयलें की मरपाची परिस्थिती ह्या रस्त्यांनी जाल्ली आसा. अशे रस्ते जेन्ना आमकां पळोवपाक मेळटा, रस्त्याची दुर्दशा अशी जाल्ली आसा, कित्याक लोक उलयना काय कितें? आतां आमी ह्याच बाबतीक उलयतले. ह्या जाग्यार हो जो खड्डा आसा, ह्या खड्ड्यांत समज एक टू व्हिलर जेन्ना उदक भरलें तेन्ना समज फास्ट एक स्पिडीन ट्रॅव्हल करता जाल्यार जंप जातली ती जातलीच. त्या भायर ह्या रस्त्यार पडली नंतर इंजरी 100% जातली. समज पडली नंतर फाटल्यान गाडी आसा जाल्यार गाडयेच्या पोनाक पडपाची संभावना आसा. सो ह्या खातीर आमी जेन्ना अशे प्रश्न घेवन येता, एक तरी आमी लोकांच्या खातीर उलयता, पूण जेन्ना अशे प्रश्न घेवन येता तेन्ना कोणाक दुखता? कॉन्ट्रॅक्टराक दुखता. कॉन्ट्रॅक्टराक दुखली नंतर कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक सांगता? तेज्या हायर जे कोण नाल्ल फोडलेले आसा, जेन्ना अशी कामां जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना नाल्ल फोडटा, मिठाई वाडटा. अशे मिठाई जेन्ना वाडपा खातीर जेन्ना कोण मानेस येता तांकां बॉक्स दिल्ली वता, मलाई दिल्ली वता. अशे टायमार आमी प्रश्न केले नंतर ते आपल्या मुखेल्याक सांगता, वयले जे कोण हायर लेवला वयले बॉस आसा तांकां सांगता. आनी ह्याच खातीर जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, आयज कॉन्ट्रॅक्टराची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की तांकां विचारणारो कोण ना. आनी अशे परिस्थितीक आमी विचारीत जाल्यार जनतेचेर कागाळ्यो जाता, एफआयआर जाता. ते सायडीच्यान पोलीस डिपार्टमेंटाचेर प्रेशर आसा. कोणाची समज कंप्लेंट कॉन्ट्रॅक्टराचेर आयली, मंत्र्यांचेर उलोवपाक लागले, आमदाराचेर उलोवपाक लागले जाल्यार एफआयआर जावपाक जाय 1 मिनटा भितर. विनाकारण विचारपूस करनासतना एफआयआर जाता. पूण आयज जेन्ना आमी देवाच्या सामकाराक लागून उलयता की दाम बाबाच्या स्थळाक तरी रस्ते बरोबर दवरा मरे बापयानो, हे रस्ते निवळ दवरा मरे. देव पळयता तुमकां, देव तुमकां पळयता. आनी अशे टायमार देवाक तुमी फटोवचे ना. कित्याक लागून आमी म्हणटा की देवाक सगळें कळटा. हांगा जेन्ना गुलार जाता बॅनरबाजी पळयता आमी, कोण पांय पडटा लोकांक. अरे जेन्ना जनतेक तुमी पांय पडून वेलकम करता जाल्यार हे रस्ते त्या रितीचे दवरा. गाडये वता तेन्ना आनी ह्या फोंडाऱ्यांतल्यान जेन्ना ट्रकाक इतलो त्रास जाता जाल्यार टू व्हिलराक कितें जातलें हें आनी सांगपाक नाका. सो आमी मागता
कोणाक बरें दिसतलें कोणाक वायट दिसतलें हेजेर आमी मागीर उलोवया, पण आमी लोकांचे प्रश्न घेवन तुमचे मदीं आयिल्ले आसा. सो आमी मागता की आयज हो विशय आमी जो घेतला दामबाब त्या सामकाराक जे सत्य आमी उलयल्ले आसा, आनी ह्या सत्यांतल्यान आमकां दिसता की देवा पाव रे तूं, देवा पळय रे तूं. आनी जेणे कोणे हे अशे रस्ते करून सोडल्या, जे कोण हांगचो पात्रांव आसा किंवा रिंग मास्टर आसा, देवा पळय रे तांकां. आमी नांव आनी घेवचें ना, कित्याक देवाक सगळें खबर आसा. आनी अशे टायमार आमी मागता जनते कडेन वगे रावनाका. तुमी तर बरे वगी रावपाक लागले, तुमच्या फाल्यां हांगा कोणी जेन्ना पडटलो, हातपाय मोडटले किंवा कोण मरतलो, तेन्ना तुमी उलोवपाक लागतले की रस्ते पाड आसले, रस्ते सारके जावपाक जाय आशिल्ले. हो टायम आसा उलोवपाचो.